जीवावाक्या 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 बोळेपण सोमेस्तांक कळो तुमचें बोळेपण सोमेस्तांक कळो जेजू क्रिस्तांतय प्रत्येक जावन बाळोक जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो युवाजनांनो आनी भुरग्यांनो ह्या 9 दिसांच्या नोवेनाच्या वेळार पवित्र आत्म्याची ही फळां हांगासर दिसान दीस नियाळ जाते आसात देवान आमकां पवित्र आत्म्याची 7 देणी दिल्यांत ती आमच्या वाडावळे पासत आमी कांय करूंक ना देवान धर्मार्थ पुंक्याक जावन आमकां दिल्यान ताचे उपरांत पवित्र आत्म्याची 12 फळां आसात ती आमी उत्पन्न करूंक आसात ती हेरांच्या बऱ्यापणा पासत आनी ताचे उपरांत एक 9 आत्मीक देणी आसात ती पवित्र सभेच्या वाडावळे पासत अशें म्हणटा आसतना हे दुसऱ्या अंतार ही 12 फळां हेरांच्या बऱ्यापणा पासत देखून जेजून सांगली ती उतरां मातेवाचो 5वो अध्याय 16वी ओळ लोक तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गी आसच्या तुमच्या बापाक महिमा आनी आनंद ह्या अर्गां दिवन दीत देखून आज एक सत आमी उडास दवरूंक जाय 7 देणी नासतना पुणी सर्गाक वचेत पूण 12 फळां नासतना कोणाकच सर्गाक वचोंक जावचें ना देखून ही फळां आमी हर एकल्यांनी उत्पन्न करूंक आसात ह्या मरिफात आमच्या भावांक भयण्यांक बरेपण जावंक आसा आनी आज आमी नियाळ करचें बोळेपण और जेंटलनेस ह्या विशयान नियाळ करतना थोडो नियाळ आमी करया कोणे एकल्या तरणाट्या चलये लागीं विचारलें गे बाये प्यार हो जाता है या प्यार करना पड़ता है आनी ती हुशार कोण ना मस्तो तिने जाप दिली गे अगर लड़का खूबसूरत है तो प्यार हो जाता है अगर खूबसूरत नहीं है मगर पैसा वाला है तो प्यार करना पड़ता है अर्थ तितलोच बाये मोग जातागी मोग करिजे पडटा चेडो सोबीत आसल्यार मोग जाता आनी तितलो कांय सोबीत ना पूण प्यार का आसात मोग करिजे पडटा पूण हें सर मात्र ही पूण आज आमी हांगा नियाळ करतना हें बोळेपण आमचे थंय आसागी ह्या हाका आमी कांय पुणी वावर करिजे पडटा थोड्यांच्या सैमांतच बोळेपण आसा बाकीच्यांनी कायली मेहनत करिजे पडटा हें आमी इतलें उडास दवरल्यार पुरो थोड्यांच्या सैमांत थोड्या कुटुंबांच बारी बळी आसता सादी आसतात पूण हांगासर एक आमी उडास दवरूंक जाय मोगाच्या न्हू जर तर आमचे प्रासी बळवंत मनीस जाल्यार आमच्या प्रासर ताकतवार आसा आमी ऑटोमॅटीक आमी बळी जाता पूण विशय आमी नियाळ करचें आमचे प्रासी दुबळीं आसात आमच्या प्रासी अस्कत आसात अशिक्ती आसात तांकां त्राण ना या पिडेस्त आसात या आमगेर काम करची मनशां आसात तांचे कडेन आमी कशें चलता आमचो व्यवहार तांचे कडेन कसो आसा म्हजे प्रास अस्कत आसल्या कडेन हातूं आमचें बळेपण दिसून येता फाटल्या दिसांनी उलयता आसतना मुंबयची एकली भयण अशी म्हणाली मुंबयंत एक व्हडल्या फॅक्टरेचो मालक लागीं 4000 लोक त्या फॅक्टरीन काम करता त्या धनयाचो पूत तो दिसता खंय धनी म्हूण कळटा खंय तो BMWचेर येता मर्सिडीसार येता तो कळटा खंय पूण कंपनी स्टार्ट केल्लो त्या पुताचो बापूय तो एक साद्या मनशा बरी आसा खंय गळ्यान ते बारीक एक चेन खंय नक्की एक मुदी एका खंय बोटार सोडल्यार दुसऱ्यांक कितेंच ना तो थंय काम करचो व्यक्ती गी या ताचो धनी गी म्हणून फायंड आवट करूंक साध्यत ना म्हणटा ती असलें ह्या मनशाचें एक बोळेपण तिणें म्हज्या मुखार दवरलें पद CP वर्की ताच्या एका बुकांत तो एक गणीत अशें बरयता 30 वर्सां आदीं ताणें अनुभव केल्लें एक गणीत मिस्टर रामचंद्रन म्हूण सांगून चंद्रन पुलीस कमिशनर 7.5 वरां म्हणसरी ताका 6 वरां रापयल्लो खंय मेळो म्हणून 7.5 वरां म्हणसरी हो ऑफिसांत आसा खंय मागीर ह्या पाद्र्यापान विचारलें गे ताका सर तुमचो टायम 5 वरार जाता आतां लागीं 2.5 वरां जालीं म्हळ्यार हाका टायम मागीर 7:30 दिलो इतलो वेळ म्हणसरी तुमी ह्या ऑफिसांत कित्याक बसल्यात आनी भायर मस्त मनशां आहात खंय दुबळीं अस्कत आसली आयल्यान तो म्हणालो खंय म्हज्या उतराक एक मोल आसा ही गरजेवंतां आयल्यांत जर तर आमी एक ल्हानशें एक पेपराचेर एक हालें बरोवन एक सायन घालून दिल्यार तें काम तांचें जाता
देखून हांवें कोण म्हाका मेळोवंक येतात सगळ्यांक मेळोवन मागीर हांवें घरा वयचें. कसलें एक बळेपण मोगाचें मनशाचें. एक पुलीस कमिशनर जर अशें चिंता जाल्यार हें बळेपण न्ही गे, बळेपणूच. फाटल्या दिसांनी मिस्टर रतन टाटाची एक फोटो ताणें बॉम्बेतावन पुना ताच्या कंपनींत काम केल्ली एक व्यक्ती आतां 2 वर्सां जावन पिडेस्त आसा तें. तांच्या घरा वचून त्या मनशाक मेळची एक फोटो तांणी पब्लीश केला. ह्या दिसांनी ते पब्लीश जावन आसा. आनी तांगेर ताका दिल्लें तें इल्लेशें ताचे बरीत कादेलार बसून वो खातें आसा थंय. सामूसागी खालें पण दिल्लें. येदो व्हडलो मनीस ताच्या कामाच्या मनशाक भलायकी ना म्हणून 2 वर्सां जावन तो पळोवंक म्हूण गेला. मोगाचें हें बळेपण. आमचे मदीं असलीं व्यक्ती आसात. जावं पुरो मस्तू पयशे आसलीं आसात, ग्रेस्त आसात, बळिश्ट आसात, सोबीत मनशां आसात, तांकां समाजांत स्थान आसा, मान आसा, तरी भोव साद्यापणान आनी बळ्यापणान जियोवची मनशां आसात मोगाचें. आनी आमकां दिसपट्टें पळोवंक मेळटात. असलो एक शेगून आज आमी आमचो कर्ण घेवंक जाय. हाका पुराक जावन आज आमकां वाचपां दिल्यान. आयचें पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांत 40 आनी 5 अध्याय ओळ 1 ते 9 म्हणशेर. सरवणें उत्पत्ती ग्रंथांत 30 आनी 7 अध्यायातावन जुझे, जाकोबू, तांचे दाजन भाऊ ही काणी थंयतून प्रारंभ जाता. आनी ताचें बॅकग्रावंड आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. ह्या 10 जाणां भावांनी सांगाता मेळोवन गुटमोळ करची, तांणी मोसोर करचें आनी निमाणें ताका थंय बांयत घालचें आनी ताचेर एक फारीकपण खावन घेवंक पळोवचें, ताका विकचें. थंयतून मागीर जुझेक ते व्हरून येतात, थंय व्हरून तेय थंयसर विकतात. थंय तो पोतिफाराच्या घरा येता, कस जाले पूण जैलान घालो. निमाणें तो एक अंताक पावून ओटलो मनीस जाता. आनी तसल्या संदर्भाचेर हाच्या भावांनीच भीक मागोवंक आयिल्ले बरी थंयसर खान वरवीं व्हरूंक येवचें. हें पुरा पयलें घडता. 2-3 फावटी तांकां धाडटा, परतून हें म्हणटा गोबलो लिपोवन दवरचें. हें पुरा तुमी वाचा. पूण ह्या 40 आनी 5व्या अध्यायांत तो आतां पळया काणी बदल्ल्या. एका काळार ते 10 जाण बळिश्ट आशिल्ले, तांणी एकल्याक बूस शिकयली. आज वो बळिश्ट जाला. हिस्ट्री रिपीट्स. पयलीं आसले निमाणें जाता, देखून कोणेय सड्ड उडचें नाका. आतां 10 जाण अस्गत जाल्यात आनी एकलो बळिश्ट जाला, तरी ताची एक प्रतिक्रिया, ताचें एक मनशापण कसलें गी पळया. तो आतां कितें म्हणटा, हांव जुझे तुमचो भाव, कंतिश्ट जायनाकात. तुमचो जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला. कसलीं एक उतरां. 40 आनी 5 अध्यायांत 5वी ओळ. आनी तांकां जैलान घालयें आसलें, ते भियान कांपल्यात, ते रडते आसात ते. पूण वो म्हणटे आसा, हांव तुमचो भाव, तुमी भियेनाकात. तुमी न्हय, देवान म्हाका तुमचे परस पयलें तुमचो जीव राखोवंक म्हाका हांगासर धाडला. आनी उपरांत 8व्या वळीन तो म्हणटा, हा म्हाका हांगा धाडला, तुमी न्हय. ताणें धाडला आनी ताणें म्हाका कारभारी करून नेमला. हा पुरबायेचीं उतरां मोगाच्यान. देखून मनीस एका हंताक वयर पावला जाल्यार हें देवान दिल्लें म्हूण वळखून घेवचें. हे बळ्यापणाचो पयलो गूण वो शेगून आमचो आमी करून घेवंक जाय. हाकाच पुराक जावन आनी एक वाचप आयच्या वाचपांत ना तें सामुएलीच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 16वो अध्याय ओळ 5 ते 13. अब्सलोम दाविदाचो पूत बापायचें राज्यासन घेवंक म्हूण सांगून पितुरी कर्ण बापायक धांवडायते आसा, पाठ धरून धांवडायते आसा. आनी दावीद आपणाचो जीव राखोवंक म्हणले बरी पुताच्या हातांत मरचें नाका म्हूण सांगून ताच्या थोड्या सांगात्यांक घेवन तो धांवते आसा. आनी थंयसर त्या 16व्या अध्यायांत 5वी ओळ येता आसतना 6व्या वळीचेर शिमेई नांवाचो, तो साऊलाच्या त्या कुटुंबाक लागुल्लो तो भायर येता. दाविदाचेर शिराप घालता, तूं कुणीगार म्हूण सांगून पातोर मारते आसा. आनी तो वळ अभिशाय दाविदाचो अंगरक्षक तो म्हणटा, ताचीं उतरां पळया. वो मेल्लो पेटो, कोणाक शिमेक म्हणटा, वो मेल्लो पेटो रायाक कित्याक शिराप घालता. तूं म्हाका वसोंक दी, ताची तकली कापून उडयता. ताका सांगता तें करूंक. आनी तो वळ दावीद म्हणटा, सर्वेस्परान ताका पातोर मारूंक आनी शिराप घालूंक सांगलां आसतलें, तो घालूं दी. दाविदाचीं उतरां ही आमचें करून जाय. उपरांत 19व्या अध्यायाक आमी गेल्या जाल्यार 16 ते 20 आनी 4 वळीचेर आतां अब्सलोम मेला, दावीद राय जाला. आतां शिमेई येवन पांयांक पडटा. ताका शिक्षा दिवे न्ही गी, बारीकपण काणगे न्ही गी. व्हडा पळ्यापणान दावीद म्हणटा, तुज्या जिवाक कितेंच बादाक हांव करिना, तूं वच. कित्याक म्हळ्यार पयलो शिराप घालूंक तुका देवान सांगलां आसतलें. असलीं चिंतना आमच्या मतीन देवन आमी मुखार या मोगाच्यान. क्रिस्तपुर्वा
520 जेरुसलेमाचें नवीकरण जालें. जेरुसलेमाचें देवाळ पुनर्निर्माण जालें. देवाचे परजेचें शुद्धीकरण जालें. थाराणाच्या काळाक येण्या पासत आसतना झेकाराया प्रवादी केल्लो तो प्रवाद, नवो अध्याय, नवी वळ विसरा नाकात. बुक ऑफ झेकाराया चॅप्टर 9 वर्स 9. एका गाडवाचेर बसून संवसाराचो सोडवणदार एक राय येतलो, व्हडा कालत्यापणान येतलो. वो कित्या पासत आयलो मोगाचे न्हू, गाडवार बसून, घोड्यार न्ही. चरित्रां आमी पळयली जाल्यार जायत्या वर्सां आदीं तावनी व्हडले व्हडले चक्रवर्ती रायपुरा तांणी मनशां करना तांची रथां चाटयांच्या मार्गान उडयल्ले आसात. घोड्यांक बांदून, घोडे दोन न्ही, थोडे जाण 10-12 घोडे बांदून म्हळ्यार तांचो पावर दाखोवंक तांणी घोड्या तांच्या रथां उडयल्लीं आसात. हस्तींक बांदून उडयल्लीं आसा, सिंहाक समेती बांदून तांची रथां उडयल्लीं आसा. जाल्यार जेजूक एका घोड्यार बसून येवये तेणे गे. घोड्यार बसून येवचो संकेत खंय लढाय असो, गाडवार बसून येवचो संकेत सुद्दां सागोळेच्या मनशाचो खंय, साद्या मनशांनी मात्र गाडवार येवचें आसलें खंय. आनी जेजू गाडवार बसून आयलो. ताणें कशेंय येवये तें आसलें. पूण जेजूची सगळी जिणी आज आमी बोळेपण नियाळतना एक पिंतुरा भशेन आमी पळयलें जाल्यार जल्मातना गोठ्यांत जल्म, आवय बापूय सादी मनशां, जल्मोंक जागोय मेळोना, उपरांत पलायन, परतून फाटीं येवचें, सुताऱ्याचें काम करचें, जॉर्दान न्हंयत कालच्या आयतारा दिसा आमी नियाळ केलो, जॉर्दान न्हंयत एका साद्या मनशा भशेन सकयल देंवोन वेचें. स्वंत म्हणलें कांयच ना. हें कित्याक मोगाचें न्हू? ही सगळी कालत्यापणाची लक्षणां. आनी म्हाका आनी तुमकां आयच्या किर्तनांतली, किर्तन 103 थोड्यो वळी आमी उडास दवरूंक जाय. बोड्यापणाची आनी एक कूस तातूंत दाखयल्या. हे मनशा सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार विसरा नाका. जो कोण उपकारी काळीज दाखयता तो मनीस बोळो. ताचे ते हंकार ना, देवान दिल्ले म्हूण जावन. आनी मुखार पळया त्यो वळी आमकां किर्तन 103 आमकां कित्याचीं केल्यांत म्हूण तो जाणा. धुळू आनी माती म्हणलें ताका उगडास आसा. आमी काले मोगाच्यान आफ्टर ऑल वी आर डस्ट अँड ॲशेस. आनी ह्यो वळी अब्रामाच्या तोंडांतून आमी आयकलें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 18 अध्याय वळ 20 आनी 7 सोदोम आनी गोमोरा पासत मागता आसतना अब्रामान इंसू उतरांत हें उल्लेख केल्यान, ये देवा हांव धुळू आनी गोबर, तरी तूं म्हाका आयकताय. हें सगळें अब्रामाचें बोळेपण. आनी हांगासर किर्तन 103 हें बोळेपण मोगाचें न्हू. मनशाचे दीस तना बरी, मनशाचे दीस फुलां बरी. कोणे एकल्यान उदकाक बरोवचे कुळसुले आसतात पिवूंच्या उदका पासून. नॉर्थ इंडियान मस्त आसात, हांगाय आसात नॉर्थ कर्नाटकान मस्त घरां आसात. ह्या उदकाच्या कुळशिल्याक विचारलें गे, तूं कित्याक इतलो थंड, तूं कित्याक इतलो थंड? देखून कुळसुल्यान जाप दिली खंय, म्हजें पूर्व कालाय मातीस, भविष्यात काला पुटल्यार मातीस, मदले 4 दीस हांवें कित्याक गरम जावचें? आमी तितल्यांत न्ही मोगाचें न्हू. काली मातीस, पुरवाय मातीस, मोदें एक 4 दीस कित्याक उरचें, कित्याक हांकार दाखोवचो? एक रात आमकां सगळ्यांक येतली, ताचे उपरांत सकाळ आसची ना. हें सत समजाल्यार मनीस ऑटोमॅटीक बोळो जाता. ताका वडपण उलोवंक अवकाशच ना. एक रात आमकां सगळ्यांक येतली, उपरांत सकाळ जावची ना, सकाळ आसची ना. हें आमी उडास दवरया. पूण आमी वैयक्तीक जावन अशें पळयतना वास्तवीक जिणेक आमी गेल्या जाल्यार 4 कास जाताना, 4 कास जाताना उलोवणें, आमचे उलोवची रीत, आमचो जिनोसू पळोवची रीत, तरेपटी वडपण उलोवचें, ह्या मिजासी ह्या स्टायल जावंक पुरो, कर्स करची रीत, हेरां कडेन उलयतना मर्याद ना, बलाया पोलाया आयन देप्पिया ह्या म्हणचें उलोवणें. हें पुरो बोळ्यापणाचें लक्षणां न्हय. चड दीस उराना. एकमेट चलची विशय ना. कुटुंबाक पयस करचें, कुटुंबाक वचोंक ना. तरेपटी दोरे उबार जातात, गेटीक तगडां येतात. म्हळ्यार बायल्यांनी भितर पळोवचें नाका, आमी भितर आसलीं भायर पळयना. ल्हान मासली रुसाना, इल्लें पोरणें जाल्लें फर्निचर बरें दिसना, उण्यासो माल नाका. हें पुरा मस्त आसा मोगाचें न्हू. हें पुरा आमी उडास दवरूंक जाय. बोळेपण म्हणटा आसतना बोळेपणूच आमी आज करचें. उडास दवरया. व्हड व्हड वारें जोड पावस येता आसतना रूख उमटोन पडटात, तण केन्नाय उमटोन पडलें ना. वारें येता आसतना तण थंयच न्हिदता, परतून उबें जाता. आमी शिकोंक आसा ह्या प्रकृतींतल्यान. फ्रॉम नेचर वी हॅव टू लर्न अ लॉट.
बोळेपणान आसल्यार सेक्युरिटीची गरज ना खंय, गनमॅनी गरज ना, आनी सांगाता बाउन्सर्सची गरज ना खंय. आतां मनीस तितकेशे 4 कास्ट जाले म्हणटना बाउन्सर्स आसात. काळे पुरा वस्त्र घालून चस्मा पुरा दवरून व्हडले मसल करून दे आर कॉल्ड बाउन्सर्स. तांणी एक सारले शिल्ड भाशेन करून वरच्या भाशेन. बोळ्या मनशाक ताची गरजच ना, गरज ना. ताका कोणी मारिना, मारचो एक आल्या. तो सद्यापणांत आसा. हे आमी उडास दवरचें. एक सांगणी अशी आसा, हे मनशा जिनियेंत वयर तूं सोडून सोडून वेताना त्या वाटेर मेळ्ळ्या मनशांक गौरव दी. कित्याक म्हळ्यार तुका फाटीं देंवून येताना वाटेर देत्त मेळटात. म्हळ्यार वयर गेल्लो सदांय वयर रावना, ताणें फाटीं येवंक, ताणें सकयल देवंक आसा, दुसरो वयर येता. तुवें फाटीं येताना तुका मेळ्ळे मनीस परतून मेळटात. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, सक्कड बळेपण टेस्ट करूंक एक परीक्षा अशी खंय. सक्कड तुजे कडेन आसतना तुजी प्रतिक्रिया या तुजी प्रक्रिया कसली. तुजे कडेन सक्कड आसतना तुजी प्रक्रिया कसली. आनी दुसरें, तुजे कडेन आसचे सक्कड चलतना तुजी या तुज्या पत्नीची या तुज्या नवऱ्याची प्रक्रिया कसली. हातूंत बळेपण स्पश्ट दिसता. सक्कड आसतना आनी सक्कड गेल्ल्या वेळार कशें जाता. आमकां थोडे मानेस्त मनीस आमकां एक आदर्श मोगाचो. एब्राहाम लिंकन प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळाचेर थोड्यांनी ताका तिकेशें इन्सल्ट करूंक पळयल्लें गे. असो बापूय आमकां म्हळ्यार तो शूज करतालो. असो बापूय हाच्या बापायन आमकां शूज पुरा करून दिल्ले इन्सल्ट करूंक. लिंकन म्हणालो की प्रेसिडेंट जाल्या मागीर वय वय तो बरे शूज करतालो म्हूण हांवें आयकलां. जर तर ताणें शूज केल्यान कांय सूख आसा जाल्यार सोमाना जाल्यार म्हाका हाड दी, हांव रिपेरी करून दिता. कसलें एक बोळेपण मोगाचें. देखून त्या अंताक पावतात ते. बोळेपण आसल्यार मात्र वयर वचोंक जाता मोगाचें.